आयज आमी येयल्या टॉल्टो फेरी पॉयंट आहा सांच तेव्हा आनी हांगासर ती इन्सिडेंट जालेलें जी गाडी भितर गेलेली रेंट कार आनी तो भुरगो मेळोंक ना. ते चेडूं भायर येयलेलें पूण तो भुरगो मेळोंक ना आनी आतां ऑलमोस्ट 3 वीक जायत येता आनी त्या भुरग्याची खबरच कोणाक कांय खबर ना. पूण आमकां आयकोंक येयलां की हो जो जागो आहा तो मातसो आजनेरीचो जागो म्हणून आनी जे इन्सिडेंट जें जालेलें अरावंड 1 o'clock त्या टायमार हिंगा कितें तरी आजनेरी जाता म्हणून आनी आदीं अह्यो जायत्यो आजनेरी जाता म्हणून हांवें आयकलें. आनी एक्टिविस्ट मारियानो फेर्रा हांगचोच जुंयेचोच तर मारियान एक सांग म्हाका हो आतां भुरग्याची शोध लायता पूण तो मेवत ना आनी अशें आयकोंक येयलां की ही आतां एक दुसरें एक दिशेन ही पळोवपाची गरज आहा म्हणून अशें जायते जाण लोक म्हणटा की हिंगा घोडये आजनेर जाले बागाय अशें कितें तरी आतां म्हणटात. तर तुमी कशें कितें पळयता हेजें? तुमी कित्याक हिंगचे गांवचे? वय आयज 20 दीस जायत येयले, ऑलमोस्ट 20 दीस जाले आनी ह्या जाग्याचेर हांव उबो आहा पळय हिंगा सुद्दां व्हेकल हिंगा हें जाल्ली. तर आनी टायमूय फाल्सो आसलो आनी रातचो टायम तो. तर आतां ह्यो सायंटिफिकली तेंचें जायते हें पयलें तेणी आनी सायंटिफिकली पळोवपाक गेल्यार जायते उपाय काडले पूण तितून कांय मेळोंक ना. तेंच आमचे पुलीस स्टेशनाचेर जावं ऑथॉरिटीज आहा पळय तेणी जायते हें केलें पूण तेजें नांव बेपत्ता जालो तो. आतां ह्यो कितें आहा आमचे हो गांव ह्या गांवचो आनी ह्यो आदल्यांची सांगलेल्या कोणेन आहा ह्यो हिंगा आजनेरी जाताल्यो म्हणून. आजनेरी म्हणजे डिवायन इंटरवेन्शन, सुपरनॅचरल आहा. आनी त्या टायमाचेर कोणी तर कितें जाता ह्यो आजनेरी व्हरोन त्या झाडाचेर बसयतात वो खंय चिकलान पुरून दवरतात. आमी त्या भुरगेपणान आयकलेलें आनी हो ह्या गांवांत जायते जाल्ल्या कडेन आहा कित्याक हो एरियाच तसलो म्हणून आमचे आतांचे जाणटे लेगून सांगतात ते आम बसलोलो बाबा हें कितें जावंक शकता, ही मिस्ट्री कितें तेणी एकूच म्हटलें मारे तूं जाणा मरे हिंगा कितें हें आजनेरी जाता पळय त्यो त्या आजनेरी म्हणून आतां लोक जायत्या जाणांक ते अजब दिसतले. थोड्यांक कोण सायंटिफिकली मायंड आहा पळय ते म्हणटले कितें योग हें जावंक थोडे जाण म्हणटले कितें सुपरस्टिशन पूण योग सायंटिफिकली तो एंगल पयलो उपाय केल्लो 20 दिसां भितर त्या उदकान पडलेले कांय हें जायना, कुशान तर हें जाता डिकम्पोज जावन येता. पूण आतां हें आमचे जाण हे आतांचे लेगून आहात पळय ते जाणटे आहात पळय ते लेगून सांगतात 3 म्हयनो लेगून तो हेचेर उरता लिपयला जाल्यार. आनी तेंच्या भाशेन म्हणटा पळय ते खंय हितून वचोन तेणी हेचेर देवा कडेन मागोन हें करून ते पळोवपाचें बाबा कितें आहा पळय तें. सो हितून म्हज्यान ताका कोणाक हें कळंक जायना. आमच्या गांवची पळय ह्यो परंपरा आहा ह्यो सांगून गेल्ल्या कडेन आहा ह्यो आजूनी हें जाल्ल्या कडेन आहा ते जावन बेस्ड ऑन देट हांव तुका म्हणोंक वयता बाबा हिंगा तेणी ह्या एंगलान तरी पळोवपाचें म्हणून. सुपरनॅचरल कितें जालां जाल्यार सगळे रूल आउट करपाक रूल आउट करपाक म्हणजे तुमी म्हणटा कितें आतां एक डिवायन इंटरवेन्शनूय करचें पडटलें. एक्झॅक्टली. आतां समज तर कितें हें म्हणजे सगळे उपाय काडून पासून समज तर मेळना तेका लागून तुमी म्हणटा की तें लास्ट होप हें कहो तोय करून काडचो. एक्झॅक्टली. ते कित्याक जो टायम आहा त्या हितूंतले व्हेकल आसले ते फिमेल आसले चेडूं आसले त्या त्याच्या स्टेटमेंटा प्रमाणे इट वॉज रावंड अबाउट 1:30 and 2 o'clock. आनी तेच आमचे जाणटेच पळय आहात ते सांगतात होच टायम म्हणटा थिंगा ह्या टायमाचेर म्हटल्यार आजनेरी जाता, आजनेरी जावपाचो. सो कोइन्सिडंटली तेजें कितें तरी हें वायट बरें आहा जाल्यार योग बरेंय जावंक शकता वायटूय जावंक शकता. सो हो एंगल आहा पळय तो हांव म्हणना हो एंगल आहा पळय तो जायत्या जाणांक बरें दिसतलें जायत्या जाणांक वायटूय दिसतलें. खूब जाणांक हें दिसतलें कितें सुपरस्टिशन म्हणून. पूण हो आमी बिलिवर्स म्हणजे तुमी म्हणटा की तें रूल आउट करपाक पॉसिबिलिटी रूल आउट करपाक हो तेणी तेज्या फॅमिलीन हो कोण आहा पळय तेणी हें पळसून हो लास्ट स्टेप म्हणून तेणी पळोवपाचो.